साळगांवकर मायनानसून आमकां बील आतां म्हयन्या दिना हे 4 म्हयन्यांनी 5 म्हयन्यांनी बील दितात. युनिट वाडटा तशे पयशे वाडयतात आनी बील दितात. आमकां पसून कोण ना 2000 घेता ते आमकां पावता सरकार दिता तो. ते पचपची च्या करता ती पचपचीत, पाणी पितात ते पचपचीत, खारट पचपचीत अशें लागता. भुरग्यांक शाळेन दिता बॉटल भरून, ती भुरगीं पियेनासतना घरा येतात, बरें लागना म्हणटात. जालें बाबा वरस जायत येयलें. आमच्या जिवाक हें पाणी पिवन बरें ना. ताळ्यार घोसो खसखसता, पांयांक वयटा, पोटान काय जाता. पाणी आनी आमकां घोळ येयल्ल्या भशेन जाता पिवन. आमकां असलें उदक नाका. आमी आतां कितें करतलीं, पयसर 8 दीस 15 दीस पळयतलीं आनी आमी डिपार्टमेंटान वयतलीं, कंप्लेंट करतलीं डिपार्टमेंटान. ते वयतलीं, कळशे घेवन वयतलीं डिपार्टमेंटान आनी तांकां सांगतलीं हे तुमीच उदक घेवन पळया, हे कशें लागता, बरें लागता तुमकां कशें खारड लागता, हे तुमी पिवू शकता. आमी तर पिवू शकना, तुमी पिवू शकता जाल्यार तुमी पळया हे कशें कितें तें.